श्री वीरेश बोरकर. Speaker sir, I stand to move my private member resolution. Speaker sir, to move the following resolution. This House recommends the government for developing an employment policy where job security is ensured to contract staff employed in government departments and corporations for more than 5 years. येस. ठराव सभागृह मुखार आसात. लोकांचे उलया तुम्ही. पहिले उलवून तो. Okay. Speaker sir, as per economic survey 2022-23, Director of Planning, Statistics and Evaluation. इथून Speaker sir 11th आणि 12th 39,524 हे भुरगे ह्या वर्सा पास आउट जाल्ले 2022-2023. दर वर्सा 20,000 स्टुडंट SSC पास जाता. सगळे स्टुडंट जे आसा ते आमचे कॉमन बॅकग्रावंडांच्यान येता आनी तेंची जी फॅमिली आसा जो पेरंट्स आसा ते खूब त्रास घेता तांकां भुरग्यांक शिकोवपाक. आनी गोंयान एक जॉब मेळटलो नाल्यार सगळ्यांक खबर आसा कितले डिफिकल्ट टास्क जाल्ले आसा ते. हें इजी उरलेलें ना. खूब त्रास काडचे पडटा कारण हांगा सद्याक प्लॅनिंग सारकी ना जावं हांगा सपोर्ट सिस्टम जो मेळपाक जाय तो सपोर्ट सिस्टम सारको ना. स्पीकर सर, आयज भुरग्यांक जॉब ना म्हूण भुरगे गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसा तेजेर कामाक वयता. स्पीकर सर, आयज म्हाजें रेजोल्युशन हे गव्हर्मेंटाचे जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा, जे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ गव्हर्मेंटान घेतलेले आसा तेंचे बाबतींत आसा. स्पीकर सर, आमच्या गोंयांत सद्याक सगळे डिपार्टमेंटांनी धरून ऑलमोस्ट अरावंड 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा. हेचे पयलू खूब फावटी जेन्ना एक्स CM आसलो मनोहर पर्रीकर तेणें 5 मार्च 2014 तेणें सांगलेलें की एक पॉलिसी हाडटलो म्हणून जी हे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा तांकां रेगुलायज करपाक लागून. मागीर तीन वर्सां जालीं कांयच जावंक ना. तेजे नंतर परत 3 वर्सांनी जुलाय 2017 परतून CM मनोहर पर्रीकरान परत आश्वासन दिलें, ह्या सभागृहान आश्वासन दिलें की आमी एक रेगुलायजेशन करपाक लागून कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफांक परत पॉलिसी हाडटले म्हणून. आनी ती पॉलिसी विथीन 6 म्हयन्या भितर एक्झिक्यूट जातली आनी ती चालीक लागतली म्हणून. तें जालें. मागीर परत एप्रील 2018 परत सेम जालें. परत सांगलें की पॉलिसी हाडटली म्हणून परत चालीक लायतली म्हणून सांगलें, पण ती फुडें चालीक लागोकूच ना. आनी थंय एक मेन्शन केल्लें की फक्त लिवेर जे कोण आसा तेंकां रेगुलायज करची ना म्हणून. परतून एकदां हे फावट एक आश्वासन परत करता की रेगुलायज करता म्हणून वर्सांची वर्सां वयता. आतां नेक्स्ट मन्सून सेशन 2018 आनी एक घोशणा जाली, कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स टू बी रेगुलायज इन सप्टेंबर 2018. ह्या दिसा पॉलिसी हाडटले आनी परत रेगुलायज करतली म्हणून सांगलें. 2014 जालें, 2017 जालें, 2018 जालें आनी आतां 2023. सेम सरकार आसा, सेम डबल इंजीन सरकार आसा, वयरूय तो आसा सकयलूय तो आसा. सो दोनूय सरकार आसून बसून आजून पर्यंत गोंयकारांक जें आश्वासन दिता तें आजून पर्यंत कित्याक पायना आनी आजून पर्यंत जो गोंयकारांक रायट मेळपाक जाय तो आजून पर्यंत कित्याक मेळना, हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क आसा. स्पीकर सर, आयज थोडे डिपार्टमेंट्स आसा, PWD, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, एड्युकेशन डिपार्टमेंट, कदंबा, हेल्थ डिपार्टमेंट, WRD, स्कील डेव्हलपमेंट, एग्रीकल्चर, GHRDC, हे कितलेशे डिपार्टमेंट आसा तांकां 10 वर्सां जालीं, 15 वर्सां जालीं, आजून रेगुलायज केल्ले ना. स्पीकर सर, कितलेशे जाणांची एज वचून वेळा गेले, म्हटल्यार थोडे रिटायरमेंट बसून जाले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा, थोड्यांची रिटायरमेंट बसून जाला म्हण तांकां रेगुलायजूच जावना. ते आशेन बाबडे रावले की आमी केन्ना तरी रेगुलायज जातले म्हणून. स्पीकर सर, जेन्ना एक मनीस एक काम 10 ते 15 वर्सां करता ताका खंय ना खंय एक अपेक्षा आसता की आपूण रेगुलायज जातलो म्हणून.
केन्ना नाल्यार केन्ना रेगुलायज जातलो म्हणून. बट आयज अश्यो जो नेचर क्रिएट केल्लो आसा, जॉब आसा तो टेम्पररी, जो टेम्पररी स्टँडर्डाचो जॉब आसा म्हणून, आनी रेगुलायझेशन जें आसा तें जायत ना. स्पीकर सर, आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हारगाय कितली वाडल्या ती. दिसान दीस म्हारगाय वाडलेली आसा. तशेंच तुमी पळयता आसतले जाग्यांचो जो प्रायस आसा तो गोंयकारांच्या हाती भायर गेल्लो आसा. तशेंच रेंटाक वचून रावतलो जावं रेंट पासून फारीक करतलो नाल्यार ते रेंट पासून फारीक करपाची इतली पासून परिस्थिती गोंयकारांची जाल्ली. तुका अजून कितली मिनटां जाय मांडपाक? म्हाका एक 10 मिनटां जाय पडटली. 10 मिनटां? ना हांव काबार करता. जालें एक 10 मिनटां. नाही नाही आता ताजो मांडपाक म्हणटा. सभागृहाचें कामकाज एक 5 मिनटांनी वाडयता. मांड. 10 मिनटां वाडय. तुझे विषय म्हणपाक. तर सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. स्पीकर सर 5 मिनटां वाडय कंप्लीट करता. गव्हर्मेंटाचो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ आसा हेजेर उलयताले. स्पीकर सर, आयज म्हारगाय इतली वाडल्या, आमचे जाग्याचे जे प्रायस आसा तेवूय वाडलेले आसा आनी गोंयकारांचे तकले वयर पावल्ले आसा जागे घेवपाक. स्पीकर सर, जो रेंटाक बसून रावपाक जाय नाल्यार रेंटाक बसून रावपाक हें ना, आयज पयशे आसना गोंयकारां कडेन. स्पीकर सर, अशे परिस्थितीन हो इनजस्टीस आमच्या भुरग्यांचेर कित्याक, हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा. स्पीकर सर, जेन्ना सरकार कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर मोडटा आनी आमचे भुरगे आयज आजून पर्यंत रेगुलायज जायना, कित्याक लागून जायना? हें एक्सप्लॉयटेशन आमच्या भुरग्यांचेर कित्याक, हो आनी एक व्हडलो प्रश्न आसा. जेन्ना सरकार 20 ते 25 हजार कोटीचो बजेट करता, तितूंतले 6 ते 7 हजार कोटी अनयुटिलायज दवरिता आनी थोडे सेवींग म्हणटा. नाल्यार गोंयकारांच्या भुरग्यांक रेगुलायझेशन करपाक लागून हो बजेट कित्याक यूज करिना? स्पीकर सर, जीएमसी सारक्या लोकांचो सामको लायफाचो जो हें आसा, जीएमसी आसा, तितून नर्सीस 8 ते 10 वर्सां जालीं आजून पासून रेगुलायज जायना. हें कित्याक लागून जाता? स्पीकर सर, PWD सारके डिपार्टमेंटान जेचो बजेट 2800 करोड आसा आनी इतले पयशे कमी पडटा काय कितें? कित्याक 2021चो जो CAG रिपोर्ट आसा तो सांगता PWDचो रेव्हेन्यू 202 रेव्हेन्यू सेक्शन जो आसा तो 202 करोड, तो म्हणजे 23% अनयुटिलायज उरलेलो आसा. आनी कॅपिटल बजेट जो आसा 689 करोड, तो म्हणजे 52% अनयुटिलायज उरला. तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट तेजो बजेट आसा 3800 करोड रुपीज आनी तेजो बजेटूय जो आसा तोय अनयुटिलायज उरलेलो आसा. तितून 2021चो CAG रिपोर्ट सांगता 321 करोड, दॅट इज 59% ही सेवींग जाल्या म्हणून. नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांक सेम आतां ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमचे भुरगे उरलेले आसा रेगुलायज जावपाचे. स्पीकर सर, CAG रिपोर्टान कितलेशे डिपार्टमेंट सांगलेले आसा, तितून 100 करोडाकून वयर जो आसा तो सेवींग जाल्लो आसा, अनयुटिलायज उरलेलो आसा म्हणून. ते डिपार्टमेंटाची नांवां हांव तुमकां सांगता. PWD, पंचायत, एड्युकेशन, GMC, हेल्थ सर्विसीस, वुमन्स एंड चायल्ड, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, WRD, म्युनिसिपालिटी आनी खुबशे डिपार्टमेंट्स जे आसा तितून कितलेशे भुरगे आजून पर्यंत रेगुलायज जाल्ले ना जावं ते आजून पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टाचेरूच आसा. हें कित्याक लागून? स्पीकर सर, हांव तुमकां थोडे डिपार्टमेंट वायज कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जे आसा ते रीड आउट करून दाखयता जे आजून पर्यंत रेगुलायज जावंक ना. ते आसा एड्युकेशन, टेक्निकल एड्युकेशन 114, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट 444, एड्युकेशन डिपार्टमेंट 73, RDA 218, हायर एड्युकेशन 181, GMC 603, WRD 444, स्किल डेव्हलपमेंट 114, हेल्थ 1035, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ 77, डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन 77, टुरिझम 50, एग्रीकल्चर 91, IPHB 29, PWD 2956 आनी ह्या हितूंतले 19 ते 20 वर्सां
जे अजून पर्यंत रेग्युलायज जावना ते 1137 आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 19 ते 20 वर्सां. तशेंच 9 ते 18 वर्सां ते 502 आसा. सो इतले जे स्टाफ जो आसा आयज तेंची इतली वर्सां गेल्लीं आसा, तेंची फॅमिलीचेर कितें परिस्थिती आसा त्याच पेमेंटाचेर ते अजून पर्यंत आसा आनी रेग्युलायज अजून जायना. सो हो व्हडलो प्रश्न पडलेलो आसा. स्पीकर सर, तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसा जावं समग्र शिक्षाचे जे स्टाफ आसा, टिचर्स आसा, ते पासून अजून पर्यंत रेग्युलायज जावना. बाल रथाचे तुमकां खबर आसा कितलो इश्यू जाला, तेवूय अजून पर्यंत मागता की आमी रेग्युलायज जावचे म्हणून. GHRDC आयज इतले GHRDCचे स्टाफ आसा आनी ते सगळे डिपार्टमेंट, खुबशे डिपार्टमेंटांनी तांकां कामाक आसा, पण तांकांय रेग्युलायजेशन ना आनी तेंची बसून अजून पर्यंत सोय केल्ली ना सरकारान. म्हाजी एकूच मागणी आसा ती म्हणजे हे सगळे जे डिपार्टमेंटाचे आसा जांकां मोर दॅन 5 years जाल्या, तांकां कितें तरी पॉलिसी हाडची सरकारान. आनी ही पॉलिसी आमी सांगना, पयलींचो जो CM आसलो मनोहर पर्रीकर, तेणेन सांगलेलें की आपूण हाडटलो म्हणून. आनी कितलीं वर्सां जालीं, 2014, 2017, 2018 आनी आतां 23 जाल्लें आसा. डबल इंजीन सरकार चलता म्हणटा, दोनी कडेन फास्ट स्पिडीन चलता म्हणटा, सारकी जगजगीत स्पीड बरी फास्ट आसा म्हणटा. मग स्पीड फास्ट आसा नाल्यार हें रेग्युलायजेशन कित्याक जायना? हेका लागून अजून पर्यंत पॉलिसी कित्याक ना? हो व्हडलो प्रश्न आसा. हांव सगळ्या आमदारां कडेन मागतां, जे कित्याक सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे हे जे आमचे स्टाफ आसा ते अजून पसून वळटा. आयज आमकां खूब जाण मेळपाक येता, ते वळटा अक्षरशा. ते म्हणटा अजून पर्यंत आमकां रेग्युलायज करिना. परत CMाक पासून खूब फावटी येवन मेळटा आसतले. सो हांकां जाता तितले बेगीन रेग्युलायजेशन करचें आनी आमकां एक एश्युरन्स जाय CMा कडल्यान की हे जे सगळे स्टाफ आसा ते रेग्युलेशन करून दितलो आनी हे जे रेजोल्युशन आसा ते आमी सगळ्यांनी मेळोन पास करून घेवचें. देव बरें करूं. थँक्यू. ओके. स्पीकर सर, रिगार्डींग द हय सगळे बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्ही, म्हणजे एकूच म्हणणें आहा, तांकां जितको बेनिफिट्स दिवपाक मेळटा कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाक तो सगळो बेनिफिट्स आमी तांकां दिता. दुसरी गोश्ट म्हणजे तांकां वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या पद्दतीत, म्हणजे सोसायटी आसा तांकां PWD सोसायटी वेगळ्या पद्दतीत आसतले, कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ वेगळ्या पद्दतीत आसतले, बट सगळ्यांक मॅक्झिमम बेनिफिट्स कशा पद्दतीन दिवपाचो हो सगळें सरकार दिता. कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता इन फ्युचरूय बी म्हणजे हाजेर अजुनूय तांकां जर कितें फक्त उमा देवीचो जजमेंट आसल्या कारण तांकां एप्लाय करता थंयसर ज्यो स्कील टेस्ट आसता, फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटा स्कील टेस्ट, ट्रेनींग टेस्ट जे आसता तांकां प्रिफरन्स 100% मेळटा. बट कन्सिडरींग द उमा देवी जजमेंट आमकां आत्ताच्या घडीक स्पीकर सर आमकां तांकां कन्फर्म करपाक मेळना, हें म्हजें म्हणणें आसा. आमकां जर कन्फर्म करपाक मेळ्ळें आसत जाल्यार डेफिनेटली तांचो आमी विचार करतले आसले. सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा, ताणें वेगळे तेज्या पंजाबान कितें टीम इंडियान सांगलां पळय न्हू ते हांवेनूय चॅक करपाक लायला कितें सांगलां तें, बट अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट जजमेंट हें करपाक मेळना सर. त्या खातीर आमी कन्सिडरींग दीस म्हाका दिसता विरेश बोरकारांक आमकांय सगळ्यांक जे रुलींग सायडीन आसा तांकांय सगळ्यांक सहानुभुती आसा ह्या सगळ्या जाणांक म्हणजे कन्सिडर करपाक जाय म्हणून. बट बेटर वे ज्यो फॅसिलिटीज तांकां ज्यो सरकारा कडल्यान दिवपाक जाय त्यो दिवपाची आमची तयारी आसा. May I just clarify one position, legal position? There is one notification, a circular by the Government of India. I'll just get this printed and send it. 7th October 2020? Exactly. 7th I have that. Asawai. This second page, you just look at it. State of Karnataka versus ML Kesari judgment. They are speaking of people who have completed 10 years as a one-time measure. Kesari dated 3/8/2010? Correct. Look at that clause number 1. Yes. Employees concerned should have worked for 10 years or more in duly sanctioned posts without the benefit or protection of interim order of the court or tribunal. In other words, the state government should have employed and continued service voluntarily and continue more than 10 years. Kadambache Ahar employees, you have those type of people. Because Uma Devi speaks, because we can't shake Uma Devi judgment. That is a constitution bench judgment. Yes. And Uma Devi 3 has clarified all this position. But I think that if we can employ this, what is here, which Government of India has given directives, and followed. तुम्ही सेकंड पॅरा कितें म्हणटा ताजो? The appointment should not be illegal even if irregular. Illegal means you should not be unqualified and all that, temporal and thinga. Continued against sanctioned posts where persons appointed do not possess, that they are totally out. Those will be considered illegal. स्पीकर सर हांगासर खुबश्या डिपार्टमेंटांनी सँक्शन पोस्टूच ना.
म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो तेणी इशू काडलो. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सँक्शन पोस्ट नासतानाच कितलेशेच No, पोस्ट you can't put somebody on a permanent vacancy when there is no sanction post. That is not possible. But where there is, you have taken them and for so many years, they are Because reaching sir, the fair considering बाप ॲडव्होकेट काल्लूस हांच्यानी व्यवस्थीत विशय म्हाज्या समोर मांडला, हांव लिगल ओपिनियन हाजेंय घेता आनी अकॉर्डिंग टू डॅट इफ पॉसिबल आसत जाल्यार आमी तेचो विचार करता. Obliged. पार्टी बाब फाटल्यान घेता. शिक्षाचे जे सांगले की मॅटर्निटी लीव दिता म्हणून हांव सांगूंक सोदता तांकां पेड लीव ना ती, अनपेड लीव. स्पीकर सर, दुसरो विशय आसा. हांव तेजेर मातसो हें करता. इन खंयचेय जर डिपार्टमेंट तांकां पेड लीव दिना आसत न्ही जाल्यार तूं म्हाज्या लक्षान हाडून दी, आमी तांकां ती पेड लीव दिता. आनी थोडे जे स्टाफ आसा तांकां लिवो मेळना. समग्र शिक्षाचेच सांगता. दुसरें म्हणजे जे सीएमान सांगलें की एक ऑर्डर आसा म्हणून, हांव म्हणटा कितें, जे बाकीचे स्टेटींनी जशें केल्या तशें तांकां कित्याक करूंक शकना रेग्युलायज सोड. हांव म्हणटा तांकां एटलिस्ट जॉब सेक्युरिटी तरी दिवपाक जाय. ती सेक्युरिटी कांय ना तांकां, म्हटल्यार केन्नाय काडूंक शकता, ही परिस्थिती आसा. स्पीकर सर, एक डेली रिपोर्ट आसा तितून 13,000 कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा जे रेग्युलायज जावंक ना म्हणून अशी रिपोर्ट आसा. आनी स्पीकर सर, जशें ॲडव्होकेट कार्लोसान सांगलें की कशें आमी घेवंक शकना, आयज कित्याक लागून हें जायना. सो सीएम म्हणटा की आमी करूंक शकना. जो स्टेटमेंट पयलूचो जो सीएमान केल्लो आनी एक पॉलिसी, ड्राफ्ट पॉलिसी हाडटा म्हणून सांगलेली, हो स्टेटमेंट फेक आसलो काय कितें, हो आनी एक व्हडलो प्रश्न जाला. स्पीकर सर, ओके, कन्सिडरींग म्हाका खबर आसा एक्स चीफ मिनिस्टरान हो विशय ते खूब सेन्सिटीव आशिल्ले ह्या विशयाच्या बद्दल, त्या खातीर तो कन्सिडरून आतांय ॲडव्होकेट कार्लूस हांच्यांनी जो विशय मांडला, हांवें तेजो खंयसरूच विशय भायर उरना. कन्सिडरींग डॅट लिगली कशा पद्दतीन शक्य हें पळोवन, कारण त्या भुरग्यांच्या बद्दल म्हाकाय सहानुभूती आसा. इन केस ज्या जाग्यार पोस्ट, हांव लिगली पयली हेजी बाजू जी आसा हें करता. We don't want the state to fall in contempt. That is all right. That is true. But you examine this. Yes. And then give it in accordance with this. सर आमकां डिव्हिजन जाय हेजेर. स्पीकर सर, एके वाटेंतल्यान ॲडव्होकेट कार्लूस ही सांगता No, he लिगली. has suggested, suggested, but we want a division on this. स्पीकर सर, हांवें मेंबर बिल हांवें मूव केला. आज म्हणणे कितें आसा पळय मरे. स्पीकर सर, माझे म्हणणे कांयच ना. म्हणजे अपोजिशन लिडराक फक्त दाखोवपाचें आसा आणि कांयच ना. स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा की ही विल एक्झामिन. Speaker, sir, So long he is there here, why did he त्यांना examine? इतके सांगतात. If there is a legal Speaker, sir. provision, Speaker Speaker, sir, sir. why he didn't look at it before? Speaker, sir. Why did he look before? स्टाफ सिलेक्शन अरे कमिशन स्पीकर सर, sir. इतली वर्सां जाली हे आय भुरगे, इतले वर्सां जाली. स्पीकर सर, लिगली पॉसिबल आलो जाल्यार कितें बेकार आहे. बसून घ्या. स्पीकर सर, आमकां डिव्हिजन हेजे जाय. एक लोकांक कोण पोझिशन इलेक्शन कमिशनाचे जेन्ना ताजें उलयता- रेझोल्युशन आसा तो कितें सांगता पळया. ताजें म्हणणे कितें आसा. अपोजिशन विरेश बोरकार फाटल्यान घेता काय तुजी कितें. स्पीकर सर, ना, ना, स्पीकर आमकां सर, division जाय. स्पीकर सर, म्हाका 2 पॉयंट आसा ते मेन्शन करपाक जाय. स्पीकर सर, सीएमान जशें मेन्शन केलें स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, जेंची आतां इतली वर्सां जाल्ली आसा, 21 वर्सां जाल्ली आसा. स्पीकर सर, आमकां हेजेर डिव्हिजन जाय. स्पीकर सर, माननीय आमदार स्पीकर सर, विरेश बोरकार तुम्ही division- तुमचो ठराव फाटी घेता काय कितें. ना आमी फाटी घेयना, आमकां जाय ते फिक्स जाल्ले सगळे. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती डिव्हिजन, स्पीकर सर, ताणें हय कळपाक म्हणजे जाय, लोकांक कळपाक जाय कोण आसा आनी कोण ना ते. ना म्हणचे. कोण आसा कोण ना म्हळे, तुय ना म्हळ मरे. स्पीकर सर, तुय ना म्हणा, कोण ना सर. म्हणा. हे कितें चलता आमी डिव्हिजन मागता, कळपाक जाय लोकांक की कोण आसा, डिव्हिजन जाय. कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफा वांगडा कोण आसा काय ना. प्रश्न असो आसा पयली डिव्हिजन कितें लागला तर ते? आं, तुमकां नाका नाल्यार बसोन तो रावा. गेला काय न्ही. सगल्यांक दिसोनी. तो घेना काय न्ही. अरे केन्ना उबे रावपाचें ते तरी सारकें राव. मागीर रावा न्ही. तेच सांगता. हय. प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेंकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेंकां मान्य ना ताणें स्पीकर सर, डिव्हिजन एक मिनिट फुडें वता. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें स्पीकर सर, हे कितें रे, हे कितें. म्हणणें फुडें युरे डिव्हिजन इज आफ्टरवर्ड्स. आतां हांव विरेश बोरकार हांचो थाराव सभागृहाच्या मतदानांत घालता. जेंकां हो थाराव मान्य आसा तांणी आपल्या जाग्यार उबें रावचें. तांकां मान्य ना, तांकां नाका, तांकां नाका फिक्स जालें ते उबे राव सपोर्टाक उबे राव. कितें जालें.
सपोर्टाचेर रावल्ले उबे रावपाचे बिकॉज जर सगळ्यांक कोडो जाय 2 3 4 5 6 7 सपोर्ट केलो तूं स्पिकर आमचे बारा आहा मोबायल आहा जेंकां आं बरें सगळे कोणा नाका बसून घ्या आतां बसून घ्यात जेंकां मान्य ना ताणें उबें रावचें आमी तेन्नाय पळय आमी सांगपाचें तितकें सगळें सांगलां इट इज नॉट अ टीम इंडिया येस मान्य आशिल्ल्याचे कितले आं 20 जाले हय ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें जालें हो थाराव न्हयकारलो नेक्स्ट